म्हटल्यार आमचो येणारो कार्निवाल 2026चो सांगपाचें म्हटल्यार जी धारोलकर आमचो आमदार हाच्या फुडारपणान आमी जायती वर्सां पयलो मोर्जेन चालू केलेलो. त्या टायमार बाबू आजगांवकर टुरिजम मिनिस्टर आसलेलो आनी जितान ताका कन्विन्स करून तेन्ना जीत आमदारूय ना आनी कोण नासलो ताणें कन्विन्स करून ताका मोर्जेन हो पयलो कार्निवाल चालू केलो. ताचे उपरांत आनी एक मोर्चे जालो. ताचे उपरांत शेकीत 2 टप आमचे मोर्जे आशव्या वाठारांत आमी करता आनी आतां हो जो 26चो आमचो हे 3रे वर्स. सो टोटल आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सींत 5 वर्सां जिताच्या आसऱ्या खाला आनी जिताच्या आदारान आनी सपोर्टान सरकार आमकां हो कार्निवाल करपाक एक संदी दिता. आनी हो कार्निवाल जो जाता हो 17 तारखेचो जो टुरिजम डिपार्टमेंट आमकां स्पॉन्सर करता. तातूंत काही प्रायज आमदारान आपणाचे स्वताहून प्रायज एड केलेले आसा. कित्याक ते प्रायज मातशे उणे पडटा ताका लागून ते वाडोवन घातलेले आसात आमदारान आपणाच्या ओन कॉस्टांसून. सो हो आमचो कार्निवाल 17 तारखेर आसतना एक 16 तारखेचो आमचो एक कार्निवाल आसा, आमचो प्रोग्राम आसा. आनी तो प्रोग्राम आमचो आशवे वाठारान शू कॅफे आशवे हिंगा जातलो. हो टोटल स्पॉन्सर केला आमच्या आमदारान जीत धारोलकर. तातूंत फर्स्ट डे 7 स्टार्ट जातलो. तातूंत आमी एक फेमस बँड इंटरनॅशनल बँड हाडला जे ब्लॅक इन व्हायट बँड फेमस बँड. ते सगळ्यांनी ह्या बँडाक लागून सगळ्यांनी मुद्दामूच येवचे आनी तेच भाशेन ह्या बँडाचो तेंचो हे जाल्या उपरांत दुसरो डीजे आसा सेम डे 16 तारीख डीजे तेरी मिको आनी तेच भाशेन तिका स्टॉलाय आसतली. आनी आमचे कोण लोकल लोक स्टॉलां घालपाक सोदता जाल्यार तेणी आजुनूय सांगपाचें. आनी आमची जी कमिटी आसा ती कमिटी मातशी एक वाजून दाखयता. कमिटीचो प्रेसिडेंट आसा हांव स्वताहून रॉबर्ट फेर्नांडीस. तेच भाशेन वायस प्रेसिडेंट प्रोजेक्ट फेर्नांडीस, आमचो मिंगेल फेर्नांडीस रोजा. तेच भाशेन लाजार ब्रिटो, सेक्रेटरी जोसेफ फेर्नांडीस, आमचो आयरिस डिसोजा, ट्रेजरर मॅथ्यू फेर्नांडीस, वायस ट्रेजरर एंटनी फेर्नांडीस. आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्यो ते आमच्या कार्नावाल हाचेर म्हायती दिवपाक. हो आमचो कार्नावाल आमच्या ऑनरेबल MLA ऑनरेबल CM आनी टुरिजम मिनिस्टराच्या आदारान हांगासर घडोवन हाडला. पयलेच फावट ताणें जायती वर्सां आदीं घडोवन हाडलेलो आनी आतां आपूण आमदार जाल्या उपरांत तो तसोच कंटिन्यू चालू आसा. ह्या वर्सा 2 दीस प्रोग्राम आसा 17 आनी 18 16 आनी 17. 16 तारखेर आसा तो आमच्या आमदारान 100 खर्चान प्रोग्राम दवरलेलो आसा जशें रॉबर्टान सांगलां. आनी 17 तारखेर आसा तो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान फूल स्पॉन्सर केल्लो आसा. पूण जी प्रायजां आमी दवरल्या म्हणजे ट्युरिजम डिपार्टमेंटान दवरल्या तातूंत आमी मातशे एड करून त्याचो प्रायज मनी वाडयला आनी ती हांव तुमकां वाजून दाखयता. दुसरे दीस 17 तारखेर 5 कॅटेगरी आसा. ट्रेडिशनल, क्लब इन्स्टिट्यूशन, फंक्शन, फॅमिली, क्लाउनिंग एंड जोकर. फर्स्ट प्राइज ट्रेडिशनल 1,25,000, सेकंड प्राइज 90,000, थर्ड प्राइज 70,000, फोर्थ प्राइज 50,000, फिफ्थ प्राइज 30,000. क्लब एंड इंस्टीट्यूशन फर्स्ट प्राइज 1 lakh, second prize 75,000, third prize 50,000, fourth prize 30,000 and fifth prize 20,000. Third category function, first prize 40,000, second prize 30,000, third prize 20,000, fourth prize 15,000 and fifth prize 10,000. Fourth category family, first prize 40,000, second prize 30,000,
third prize 20,000, fourth prize 15,000 and fifth prize 10,000. Fifth category clowning and joker. First prize 20,000, second prize 15,000, third prize 12,000, fourth prize 8,000 and fifth prize 5,000. हो असो आमचो कार्यक्रम जातलो आणि मागता सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमात भाग घेवन हो प्रोग्राम सक्सेसफुल करचो म्हणून. चे प्राइज मनी दाखयल्या, वाजून दाखयल्या. ॲक्च्युली ट्युरिझम डिपार्टमेंटाचे इतले प्राइज मनी ना, पूण आमच्या आमदारान ते वाडोवन एक्स्ट्रा केल्यात. कित्याक जायत्या जाणांक आमी सारके सायडीक पडटा म्हणून जायत्या जाणांक जायते त्रास जाता, फायनान्शियल बर्डन जाता. ताका लागून आमी ते प्राइज वाडयल्यात आणि मागता सगळ्यांनी तुम्ही सगळे तुमचे फ्लोट्स घेवन ह्या मांद्रा गांवांत येवचे, आमकांय उर्बा हाडची आणि तुम्ही प्राइज मनी जिखून व्हरचे म्हणून. थँक्यू. मांद्रेच्या आमदाराक सरजी दारोडकर हांकां जायते प्रयत्न करून जो कार्नावाल ताणें सुरू केल्लो तो आयज पासून चालू दवरला आणि म्हाका दिसता तो हाचे फुडें चालू आसतलो, कित्याक तो ऑलरेडी ट्युरिझम कॅलेंडराचेर आयिल्लो आसा. इतलेंच सांगून आमच्या प्रेस भावांक, कमिटीक आनी सगळ्यांक आनीक एक फावट देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. The voice for Koi.